आमगेलोटू श्रीमती शांता भटिनमाई आमगेलोटू रबले इव एक भारी भक्तिन विश्वासान हरिद्वार यात्रेंत आमगेलोटू ट्रेन रैलली आता तांकां विनंती तुमगेलो एक अनुभव सांगता हांव सुधींद्र तीर्थ स्वामीक सांगून रघुपती वेदव्यासा सांगून एक 4 उतर उलयता म्हगेल्या आयुश्यांत अशें हांव केन्ना पळयलें आनी म्हाका अशी वाटली की हरिद्वारा वता फुडें स्वर्गचे आनी थंय बी तितलें चंद अरेंजमेंट केल्लें आनी तितलें चंद अरेंजमेंट केल्या म्हगेल्या आयुश्यांत हांव फर्स्ट टायम पळयलें कळ्ळें। आनी दुसरें सांगचें म्हळ्यार ट्रेना भितर तांणी आमकां तितली चंद ट्रिटमेंट दिल्लें। हांव आनी आमगेले DSP पण चिंतालें हांव दुसरें जालें की भायले की हांव DSPच म्हणून हांव गेलें पण म्हाका इतलो आनंद जालो। आर्यन भटमामान म्हाका लास्ट तिकेट दिवन व्हेलिल्याक स्वर्गांत आनी सुधींद्र तीर्थ स्वामीन आशिर्वाद दिल्लो हांगा खंय बद्री वतना तुगेलें चांग जातलें म्हणून तांगेल्या आशिर्वादान हांव चेडूक म्हळ्यार पाळ्यांगेल तसले योग मेळ्ळो म्हाका कृष्णाक आनी ताजे निमित्त पवना भट्टाक कणकेल्यान भागवत जालें आनी आतां तरी DSP आयल्यार बी त्या लोकांनी सगळो काण भटमामान सगळो काण म्हाका बरे रितीन केल्या जेवण 2 उदका बाटली खावच्याक जायना पिवच्याक जायना तितली जेवण दिल्या केन्ना आमकां जास्ती शिवा कमी कसलें ना इतली बरी केल्या त्या लोकांना तांकां आमी स्वर्ग मेळ्ळ्या म्हणून कितें जालें स्वर्गा म्हणून जालें हांव सुधींद्र तीर्थ स्वामी हरिद्वारा पावतना तांणी आमकां उदका बाटली बॅग सगळे एक वस्तू दिला आमकां तें सांगचें कसलें म्हणून कळटा तितलो आनंदा भितर ना कसलें जालें ना इतली बरी केल्या की आनी हांव आयुश्यांत विसरना इतली भारी बरी केल्या आनी सगळो लोकांक बरें जेवण धन्यवाद।